Ghana song A27. Sogli tumi rashtrano, Pormeshwarachi stuti, Kushalakayin kora, Kushalakayin kora, Sogli tumi porsano, Devakshavasvidya, Sogli tumi porsano, Devakshavasvidya, Amsotani mokelo, Togod moro toglo, Pormeshwara cheuto, Sodankaltirur pace, Sogli tumi rashtrano, Pormeshwara chistuti, Kushalakayin kora, Kushalakayin kora, Sogli tumi porsano, Devakshavasvidya, Sogli tumi porsano, Devakshavasvidya. बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. बाबडीनो जेजून पेद्रूक प्रश्न केला तेन्ना आपणाक लोक कोण सो धरता. पेद्रूचो जबाब जालो, तूं क्रिस्त, तूं मागलोलो. आनी हो जबाब पेद्रूचो काळजांतान आयिल्लो. होच जबाब आयज आमी दिवंक जेजू आमचे लागीं मागता. पूण हो जबाब आमी दितले जाल्यार ताका वळखूंक गरज, दर दिसा ताका अनुभवूंक गरज, दुसऱ्या सगळें हे जेजूक पळोवंक गरज आनी आमीच जेजू जावन दुसऱ्यांक हो जेजू वांटूंक गरज. हेच मनान धरून मिसाची बॅग पेटयतना मागुया जेजू लागीं आमकां ताचो खोर अनुभव दी म्हूण. हेचे मीस आपल्या धंद्या पासून पेटयता पावलो पेरेरा ताचेर, ताच्या गोरब्याचेर आनी तांच्या धोरण्याचेर आशिर्वाद मागुया. नेमिसाची भेटेक तयार जातना आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचें एकामेकाची बोगसणें आमी मागुया. हांव पातकी सगळ्या देवाक आनी तुमकां बाबा कडेन मोगसाक मेळून सांगता, मनात चिंतून तोंडान विचारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच सांकवार बारीक सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, पवित्र मुर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेऱ्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप. दर एके वस्तूक एक वेळ आसा आनी सरकार पोंदा
दर एका कामाक एक वेळ आसा, एक वेळ जल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक, एक वेळ रोवंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटून काडूंक, एक वेळ जिवेशी मारूंक आनी एक वेळ बरें करूंक, एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रोडूंक आनी एक वेळ हांसूंक, एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक, एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक, एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन सरूंक, एक वेळ सोडूंक आनी एक वेळ सांडोवंक, एक वेळ सांबाळूंक आनी एक वेळ भायर उडोवंक, एक वेळ पिंजूंक आनी एक वेळ शिवंक, एक वेळ ओगी रावूंक आनी एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ दुवेस करूंक, एक वेळ झगडूंक आनी एक वेळ शांतेन जियोंक. मनीस कोश्ट करता ताचें ताका कितें मेळटा? मनशा कुळाक देवान एक खेरीत वावर करूंक दिल्लो आसा तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगलें दर एका काळा प्रमाणें करता, पूण जोरूय देवान सगल्या काळाचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या, तोरूय अरंभांक तावन तें शेवटाक पर्यंत देवान केलां तें वळखून घेवंक मनशाच्यान नजो. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. आमचो जबाब सर्वेस्पर म्हजें कडप, हांव ताका वाखाणटां. जबाब सर्वेस्पर म्हजें कडप, हांव ताका वाखाणटां. सर्वेस्पर म्हजें कडप, हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजो मोग, म्हजें खोट, म्हजो किलो, म्हजो तारोक, दाळ म्हजो, शेरोण म्हजें. जबाब सर्वेस्पर म्हजें कडप, हांव ताका वाखाणटां. मनीस कोण सर्वेस्परा, तुवें ताची पर्वा करच्याक. मातयेचो पूत कोण, तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक, ताचे दीस सावळे वरी नाच जातात. जबाब सर्वेस्पर म्हजें कडप, हांव ताका वाखाणटां. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्य आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. आपल्या शिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाणां स्नान जातात सुवांव, दुसरें एलिजा, आनी हेर तूं नव्यान जिवंत जाल्लो कोण एक आद्यांतलो प्रवादी म्हूण धरतात. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण सो धरतात? सिमांव पेद्रून उलोवन म्हणलें, देवाचो अभिशेक्त. पूण हें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायतें सोंसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय. ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. उबाकाणी तुका क्रिस्ता.
भाव भयणीनो, आयज पयलें वाचप उपदेशाच्या पुस्तकांतलें काडलेलें आसा. आनी स्वर्गा पोंदा दर एके वस्तूक एक वेळ आसा अशें हें उपदेशाचें पुस्तक आमकां सांगता. वेळ जावन आसा देवाचें एक देणें. जे भाशेन जिवीत ह्या वेळांत आमची सार्थांव जिवीत जावन आसा एक देणें, ते भाशेन वेळ आमकां दर एकल्याक एक देणें. पूण थंय आमकां सदांचें जालेलें आसा. पूण कांय कारणांनी जेन्ना ते घडयेर आमी पावता तेन्ना वेळाचें मोल आमकां गमता. देखीक कोणूय तर फेरी बोट काडून पोलतोड करता जाल्यार 1 मिनीट लेट पावलो फेरी आनी फेरी सुटली जाल्यार त्या मनशाक गमता कितलो तो मिनटाचो वालोर. वो समजुया ट्रेनीन कोणूय वेता, तशीच 1 मिनीट आदींच तर ट्रेन पावच्या आदीं सुटली, त्या मिनिटाचो ताका वालोर गमता. वो कोणूय दुयेंत आसा, हॉस्पिटलान कश्टवता आनी ताका फकत 24 वरां दिल्लीं आसा, तेन्ना ह्या 24 वरांचो कितलो उपयोग तो त्या मनशाक कश्टवतल्याक गमून येता. पूण हेर आमकां दुसऱ्याक हो वेळ सदांचोच. कांय फावटी आमी म्हणटा आमकां वेळूच मेळना, कितें करपाक वेळूच मेळना. सगल्याकूच देवान 24 वरां दिल्लीं आसा, पूण खंयचे पद्दतीन हांव ही 24 वरां मांडून हाडटा आनी त्या प्रमाणे हांव ह्यो उपयोग करता ताजेर दल्ललें आसा. थोडे फावटी म्हजो वेळ नाका त्या वस्तूक न्हय त्या वेळार करप आनी असो वगडावप अशें म्हजें धोरण जाल्लें आसा. पूण आयज आमकां हें पुस्तक सांगता सगल्याक वेळ आसा. देवाक दिवंक वेळ आसा, आमच्या कामाक वेळ आसा, फामिलीक दिवपाक वेळ आसा. सगलो वेळ आमी कसो मांडटा आनी देवाचें देणें कशें मानून घेता ताचेर दल्ललें आसा. बाबडीनो, कांय फावटी आमचीं कामां आयची करचीं आसा ती आमी फाल्यांक दवरता. फाल्यांची कामां आनीक जाता. म्हणटच हें पोस्टपोन करप, प्रोकास्टिनेशन आमी म्हणटा, फुडें फुडें व्हरप आनी एकेच फावटीन मागीर सगळेंच जोड जाता. पवित्र पुस्तक आयज आमकां हें सांगता ताचो वेळ आमी काडुया. जल्मूक एक वेळ आसा, मोरूंक एक वेळ आसा, मोडूंक एक वेळ आसा, बांदूंक वेळ आसा, जायती आसा. हातूंतल्यान आमी नियाळ करूंक वावरया. आमचोय वेळ दुसऱ्याक आमी दिता तेन्ना आमच्या जिविताचो एक भाग एके भाशेन आमी दुसऱ्याक दिता. कित्याक वेळ हो परत आमकां मेळना. एक फावट गेलो म्हणटच तो गेलो. म्हणटच कोणाकूय आमी वेळ दिता तेन्ना आमच्या जिविताचो एके भाशेन एक भाग त्या मनशाक आमी दिता. ह्या असलें एक व्हड देणें दुसऱ्याक दिवप. म्हणटच जावं कोण कश्टवतल्याक सांगात दिवप, वो आमकां घडटा ते भाशेन जाणट्यांक दुयेंतींक आमी तांचो सगळें हुस्को दाखोवप, होय वेळ आमी दुसऱ्यांक दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाक कितलो वेळ दिवचो आनी देव कसो आमचो करचो हें पेद्रू आमकां सांगता. ताच्या जिवीत खोरायेंतलो काळजाच्या खोरायेंतल्यान आयिल्लो हो जबाब बेश्टोच येवंक ना. ताणें जेजूक अनुभवलो. आमी देवाक वेळ दिवंक, ताका अनुभवूंक, वेळाचो फायदो काडूंक आदार आनी कृपा आमकां मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुबेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखोवचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालें दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो ससनाच्या ससनान देवाक जोय म्हज्या बाबा बणी दमोशान तुमचें बलिदान सर पविदाद बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं प्रार्थया सर्वेस्पर आमचे बापा तुजे पोरजीची देणी प्रसन्न जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आतां आमकां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थान सोत मानता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अवश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी शास्त्रांच्या देवा सर कडेन सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तोर महिमा वखाणटात तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सुखेच्या आनी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वरावतलें हे म्हज्या उगडासाक करात दुसरो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गोट परगटुया सोम्या जेजू आमी ओंडवकाता आनी एका सुकण्या पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता नवजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फरीत नरे आमच्या गोवणी बापा हे सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो जर मेल्यार ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाय कृतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर चलयत मुखार मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बागेन धर्मदुतांनी सर्वकाट तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सत पदवीदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय जावं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो मेळाचे आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोयींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराची क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशनांत रेखता. तर आमकां तुज्या उदारकाक तें सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दितांक म्हणून तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र बेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सगळ्यांची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थया. स्वर्गीचे बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमच्यो सख्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बोळान तूं आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे देवाची मोडकार. मोडकार. गाण्याचो अंक R14. Jesu Caristuce, aidon curpece, varoi tuci curpa, pritia calzan mosha, cor calis moshe, cor calis moshe, cor tusha calza sarche, shandolo, shandolo, lanamica amici, cor calis moshe, cor calis moshe, cor tusha calza sarche, shandolo, shandolo, lanamica